इनासियो हांव गोंयांतल्यान येयला. ह्या रितीरेचे फळ म्हणले भाशेन हे साक्षां दिवंक आशेता. सोम्यान म्हाका सवार देण्यांनी बोल्ला, बरें काम दिलां, बरी भलायकी दिल्या आनी जायते पावटी हांगासर येवन वचूंक म्हाका आदार दिला. ह्या पयले पावटी साक्ष दिता हांगासर येवन हे वाडावळची रितीर म्हळ्यार खरी दाखवेल ही शिकवण आमकां पयलेच दिसाक मेळ्ळी. हांव खरी दाखवेल आनी म्हजे बाप कुळवाडी म्हजे सगळे रिगलोलो ना तो फळां दिवन तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता. वय जायतीं फळां आमकां हांव एक पार्ट टायम फार्मरूय ती कशी करची कृशी ती म्हाका खबर आसा, पूण ही वाडावळची रितीर एका मातशें लागू जाता. ताका लागून आमी जायते पावटी आमची खरी आत्मीक वाडावळ कशी करची ती आमी विसरल्यात. जायते पावटी आमी आमची आत्मीक वाडावळ म्हणल्यार नाका जाल्ले आमच्या मनान हाडून चिंतना हाडून राग दवरून हे सगळे आमच्या मनान भितर हाडून आमी आमची आत्म्याची खरी वाडावळ करूंक आमी विसरल्यात. ही आमी खरी शिकवण आमचे भितर दवरून आनी आत्म्याची वाडवळ करूंक आमकां ही रितीर जायते बरेपण आमकां हाडून दिले. तशेंच 1 Timothy 2:5 हे स्वत म्हणल्यार अशें देव एकाक मेकाक आनी देवाची आनी मनशाची एकामेकाची लागीं हाडूंक एकलोच आमचो सोमी आसा. म्हळ्यार सोमी आमचो मध्यस्थ जावन आसा. खंयचो सांत आनी साथीन न्हय सांगूंक सोदता ती हे. जायते आमी आमकां पयलींच्यान संवय जाल्ली आसा हे साता कडेन ते साता कडेन मोरे माय कडेन मागून आमकां संवय केल्या पुर्वजांनी आनी आमी तेंच करून हाडल्या. पूण बायबलांत बरयल्लें आसा खरो आमचो मध्यस्थ सोमी जेजू क्रिस्त ताका सोडून खंयचोच आमकां बापा कडेन आनी सोमी कडेन आमकां संबंदूच दवरूंक आमी जायना. ताका लागून एक स्वत उगडाप हें जाल्लें आमचे हे रितीन. तशेंच लूक 1:46-47 मोरी म्हणटा, मोरेन म्हळें म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाकणटा, देवा म्हजे तारको खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. वय पयले स्वत मानून घेतले मोरयेन आनी ते मोरये भाशेन आमी स्वत ते मानून घेवंक आसा. हर एक व्यक्तीन मोरयेन केन्नाच सांगूंक ना म्हजे लागीं मागात म्हणून. पूण मोरये सांगाता घेवन तुमी मागूंक कशी वरां. जशें शीस एकठांय जावन 50 दीस एकठांय जावन पळयतात मे खातीर ते मागून हाडले आनी देवान तांकां पळयतात फावो केलो. तेच परी आमी मोरेक मान दिवंक जाय. वय आमचे सोम्याची आवय ती हे संवसारांत मान दिवंक जाय, पूण तिका देवाचो जागो दिवंक आमी उपकारूं ना. हें हांव तुमकां कळोवंक सोदतां. उपरांत जेजून परती पाळून तांकां म्हणलें पवित्र पुस्तकाची न्हय म्हूण देवाचे पदवेची तुमकां वळख ना. वय आमी नेणार पवित्र पुस्तकाची समजणी आमकां ना, पूण जायते नेणारपणान आमी जायतीं कामां करून आसा. आमकां जाय थंय आमकां वचून आसा, जायत्या जाग्यांनी आमी वचून आसा. पयलीं आमी पुस्तकाची वळख आमी घेवंक आसा आनी उपरांत देवाची स्वता आमी हें करूंक आसा. वय सोम्या जेजू आमकां ही पवित्र पुस्तकाची वळख संपूर्ण कांय तूं आमकां दी. दुसरें म्हळ्यार ऑन बोर्ड तेंचे संबंदान खाण दिनाका. वय सोम्या जेजू आमी जायते पार्टनरशीप म्हणून बिजनेस करता. हें आमी ऑन बोर्ड ते सांगाता मेळून करूंक नाका. कित्याक हांवूय फसला हे फुडें. हांवें ऑन बोर्ड ते सांगात एक मुस्लिमा सांगाता बोटीचें बिजनेस केल्लें, पूण ताणें म्हाका कांय लागोवंक ना. पूण आमचेच हे संबंदा वरवीं हांव जायतो लाखांनी म्हणल्या भाशेन त्रासांत पडलो आसा. ती बोट विकून वचून म्हाका ते बोटीचे पयशे मेळोंक ना. उणें म्हळ्यार 38 लाख ती कोर्टान गेलो. ती केसूय हांवें भायर काडली. म्हाका नाका, कित्याक म्हाका ते देवाचें उतरां म्हणून कळोन येयलां. कित्याक म्हजें फावंडेशन सारकें नासलें, कित्याक हांवें तें फावंडेशन ऑन बोर्ड ते सांगता तें केल्लें. ताका लागून म्हाका ती कळोन येयलें म्हणून आनी फाटीं घेवन देवाक आर्गां दिली. म्हाका जातलो भायर काडलो म्हणून. जॉन 14:23 म्हणटा जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर सांबाळटलो. वय सोम्या जेजू तुजो मोग आमी करता म्हणटा, उतरांनी म्हणटा, पूण कोरण्यांनी आमी दाखयनात. सो हे आमी सदांच जेजूचो मोग करता जाल्यार कोरण्यांनी आमी दाखोवंक. हर एक घडी हर एक वेळार जेजूचें उतर वाचून समजून नियाळ करून ताचे उपदेशांक पाळो दिवन आमी जिवंक आसा.
मॅथ्यू 13:20 दोग वा तेग म्हजें नांव एकठांय जाता तुमचें सांगात हांव आसा. आमकां व्हडली स्वस्था नाका एकठांय जावं. फावंडेशन आमी घालूंक दोग हांव तेगा न्ही हें मागणें चलोवन व्हरूंक वयसो मॅथ्यू हें म्हज्या मदीन घातलां आनी तुमकांय सांगता दोग वा तेग जेजूच्या नांवान एकठांय जाता थंय जेजू हाजीर आसा म्हूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. लूक 16:19 ग्रेस आनी लाजर हे ग्रेस मनशांनी लाजराचे ओपारींतल्यान जेजू आमकां सांगूंक सोदता आमी सदांच तयार आसूंक जाय. हे आमची जोड्टी जाता आमकां सदांच आमकां जायते शिकवणी हातून मेळ्ळ्या जिवीत आनी मरण आनी जोड्टी. पूण एकदां मेल्या उपरांत आमकां कसलेंच सालोसांव ना. खंयचेय सातां कडेन वच खंयचेय हे कडेन वच आनी कितलींय मिसां भेटय हे आमकां आमच्या मेल्या उपरांत सालोसांव जोडूंक जायना. पूण जिवी आसतना आमी हे सालोसांव जोडूंक जाता म्हूण हे ओपारांतल्यान जेजू आमकां सांगूंक सोदता. आनी एक इस्तोत्र 49:9 दूड दिवन आमी आमची जिविताची जिवीत जोडूंक जायना. दूड दिवन आमचो जिवूच आमी साल्वार करूंक जाय जाल्यार जिवीत आमी कशें जोडूंक जातलें. सुमे जेजू हे आमकां हे रितीन आमकां कळोवन येयल्लें आसा. रेवलेशन 21:8 हातून आमकां सांगिल्लें भिवखरे जायनाकात बेविश्वासी जायनाकात नश्टे जायनाकात खुनी जायनाकात वेविचारे माटपत्रां बॉम्बे पुजा फटकिरेपण हे आमकां आदारी नाका. हे सगळे आदारून आमी स्वर्गीचें राज जोडूंक जायना ना म्हूण जेजूचो मोग करूंक जायना. हें सगळें देंवसार जावन येता हें आमी पयलें वळखून घेवंक जाय. आनी रेवलेशन 21:27 बोश्ट जाल्यार कितेंच स्वर्गा राज्यान भितर सरचें ना. आमकां आमचीच चवकशी करूंक आसा. काल हांवें मागलें आमचेच चोत्रायेचो दोळो आमी दवरूंक हर एक दिसाक आमकांच चॅक करूंक जाय. सकाळचें उठ्ठा तेन्ना सांजचें न्हिदता तेन्ना आनी देवा कडेन बोगसोणें मागून आमी सदांच देव हर एक दिसाचें बोगसोणें आमी देवा कडेन मागूंक हांव तुमकां चोत्राय दिवंक आशेता आनी म्हाकाय हांव दिता खूद. सिराक 23:18-19 हांव हे वाचता. आपलो लग्नाचो पंगड आड पातोक आदारता आपले वस्तोरेक बेविश्वासी आसलेलो दादलो म्हणटलो हांव कोणाक दिश्टी पडटा म्हजे बरी म्हजे भोंवती काळोख आसा उणटी म्हाका लिपयतात म्हाका कोणूच पळयना. मागीर म्हाका भिरांत कसली बोव वाडते देवाक म्हजे पातकांचो उगडास उरचो ना. तो मनशाचे नदरेक भियेता पूण सर्वेस्वराची नजर सुर्या परस 10 पावटी अदीक परजळीत म्हूण ताका खबर ना. मनशाचे प्रत्येक कोरणेची तो आपली चतूर नदर दवरून केद्याय गुटाची कोणशे ताका ताचे नदरेक पडटात. ताणें विशेचे पडेन ताका सगल्या वस्तूची खबर आसा आनी आतां ताका सगल्या वस्तूची खबर आसा. हांव सांगूंक सोदतां आमी एक कोरणी कोत्ता ती सुम्या जेजूच्या नदरेक आसा. ताका लागून देवाक भिवंक आसा. आमी देवाक भिवून एक दीस आमी कारण ताका वाखाणूंक दिनवासूंक आमी काडूंक आसा. हें हांव तुमकां हे साक्षीन हांव सांगूंक सोदतां. तशेंच जेजू ताका प्रतिपाळ केलो पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच जी कोण म्हजें भावार्थ दवरता ती मेली जाल्यार जिवी आसतली. आमी ह्या संवसारांत सदांच एक भावार्थ आमचो गोड करूंक जाय. आमी संवसारांत जियेताना सदांच जेजूक विस्वासी रावन जिवंक आनी मेले उपरांत जेजू आमचे सांगाता आसा म्हूण समजून आमी जिवंक आसा. सुमे जेजू ही साक्ष म्हाका दिवंक तुवें धीर आनी बळ दिल्या खातीर आनी आमच्या आत्मीक ओडिल्यान म्हाका स्वेग दिल्या खातीर हांव सुमे जेजूक आर्गां दिता. बाप्पा म्हाका बेसांव दी. सुमे जेजू क्रिस्ता म्हाका बेसांव दी. पवित्र आत्म्या म्हाका बेसांव दी. आर्गां वाखाणी स्तुती मोहिमा सासणाचे सासणाक त्रिएक देवाक आमेन आमेन आमेन.